प्रोटेस्ट सायटीचेर पळय चिंबला जी प्रोटेस्ट चल्लेलो आहा त्या सायटीचेर आहा आनी हिंगासर पळोवंक शकता हे आयज 31 डिसेंबर पयलें तुमकां सांगूंक सोदता तो 31 डिसेंबराक ओल्ड मॅन म्हण कोत्ता पळय पण हिंगा हे ओल्ड मॅन 4 ओल्ड मॅन तेणी केलेले आहा 4 जाणांचे हांगासर ओल्ड मॅन जालेले आहा आनी हिंगा आमच्या बरोबर आहा महेश कुकडकर. महेश सांग म्हाका हे ओल्ड मॅन केल्या पळय तेमी आनी तुमी 4 फेसीस लायल्या पळय ते कित्याक म्हणून पळय मोडी जी आसता न्हू तांकां कोणाचें फिलींग्स आसना तशें तांकांय आमी जे ट्रायबल आहा आमी इतले दीस भोव मागता आमचे जे कदंबा रोडार आमचे उदकाचो स्तोत्र आहा तेजे डिपेंड हे जीव जंतू झाडां पेडां आमचे ट्रायबल डिपेंड आहा न्हू तांकां तेजें फिलींग ना आनी ज्या मनशाक ज्या पॉलिटिशनाक ह्या जीव जंतू ट्रायबल झाडां पेडांचो पळय फिलींग ना ती मोडी म्हणून आमी हे मोडी केला आनी आयज ह्या 25 आमचे जे इयर आहा तेज्या वांगडा हांकांय सोंपयता आनी तेंचे पॉलिटिकल हेज्या फुडें सोंपपाचें हे तो हेतू आहा. तर आतां निमणें कितें जातलें मागीर ताका कितें उजो बी कितें लायतले तुमी? हय लायतले आमी आतां हें प्रोटेस्ट खबर जावन हय लायतले 12 पर्यंत 12 पर्यंत हिंगासर आहा. हय आमी आनी आमचो न्यू इयर जावच्या पयलीं आमी पेटयतले तेंचे थंय पॉलिटिकली करियर सोंपपाचें हें आमी भायलींकारा कडेन मागता.